गोशाळा आणि नॉर्थ अँड साऊथ एस पीची मिटींग आपली ती एस पीच्या जाग्यार DYSP दोन्ही नॉर्थ अँड साऊथ येयल्लो मेन इश्यू तो स्टे कॅटलचो आसलो ज्यो सतत रस्त्यार येता खंय तरी सुतरवाल्यांक मोटरसायकलवाल्यांक किंवा गाडयांक बी त्रास जाताले आनी एक्सिडेंट जावन कोण तरी हें जाताले ह्यो काही गोश्टी लक्षांत घेतल्या उपरांत आनी गोशाळेचो सदांच कंप्लेंट आसली की जरी पंचायती म्युनिसिपालिटीन आपयले आनी आमी थंय गेल्या उपरांत लिफ्ट करता आसतना तांकां जो सपोर्ट जाय तो गावना आसलो काही गोरवावाले जावं काही लोक अशें समजताले की ते व्हरतात ते कत्तलखान्याक व्हरता आनी तशें पूण हे चुकीचो समज आसता कारण आमी शिकेरीची गोशाळा पळयता तर थोडे म्हणटा 5,000 क्रॉस जाले आनी प्रॅक्टिकल व्हरतना आमचे कडेन ती नोंद आसता आनी हो मोठो हडर जाल्या उपरांत हो प्रश्न सोडोवपा खातीर आमी पुलीस डिपार्टमेंटाच्यान आपयले आयज तेंचे बरोबर चर्चा केली आनी डिपार्टमेंटान सांगलां की आमी फूल सपोर्ट करता उखलता आसतना आनी तुमकां व्हरता आसतना वाटेक जर अडचण जाली जाल्यार फूल सपोर्ट करपाक ते तयार जाले की आमी तांकां मागलां की हें आमकां गरजेचें आहा जेणे करून रातची गोरवां चड आसताले आतां डिसेंबर म्हयनो जाल्या उपरांत चड रहदारी वाडटली रातची आनी ही जावंक जायना वायट परिणाम जावंक जायना आनी खंय तरी जनावरांचो विशय जो एक्सिडेंट माध्यमांनी रस्त्यार येता ही बंद जावंक जाय तितूनच्या तितून आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आपल्या अनुभवान आमी दुसरी एक स्कीम काडिल्ली जेंच्यांनी संवर्धन स्कीम म्हणून ती 5 गोरवां पोसल्यार तांकां पर डे 80 रुपीज दिवपाचे मोर दॅन 5 शेतकऱ्याक सुद्दां पोसपाक त्रास जाता सांबाळपाक त्रास जाता जाल्यार ताका पासून आमी इन्सेंटीव दवरल्यार ताणें रस्त्यार येवंक दिवच्यो न्हू आनी तेजीच वेवस्थीत तेजी पालन करचें म्हणून तरी आसतना हे 2-3 म्हयने जाले तरी आसतना रस्त्यार गोरवां येताच आतां ही येवंक जायना म्हणून पुलिशेचे प्रोटेक्शना अंडर आयज आमी डिस्कशन केलें एग्री केलें आनी सगळ्या गोशाळांक सांगलां की फूल प्रोटेक्शन तेंच्यांनी येयल्या उपरांत तांकां इन्फॉर्म करप तेंचो स्टाफ येतलो आनी तांकां व्हरता आसतना हें करतले कारण हांव लोकां कडेन मागता की हे ज्यो गोशाळा आहा ह्यो सदांच रिकॉर्ड आहा की डे बाय डे तेंची वाडटा जी व्हरता जो गैरसमज आहा की कत्तलखान्याक व्हरता आनी खंय व्हरता ना तेंच्यांनी जी आसा येना ती गोरवां 8-10 दिसांनी कन्फर्म करपाक तेंच्यांनी ती पळोवची कारण आमकां जाय तेंचेर विश्वास दवरून ही सगळी गोरवां जी आहा अजूनही आमच्या हिशोबा प्रमाणे 8,000 गोरवां भायर आहा गोशाळेन 8,000 ऑलरेडी आहा आनी भायर 8,000 आनी रस्त्यार शेतकारा कडेन आहा जावं रस्त्यार पळोवता हेंचो बंदोबस्त करपा खातीर आमी पावलां उचलल्या आनी जाता तितकी बेगीन वेवस्थीत लायनीर येतले हे सगळे वेव्हार हे आमी प्रयत्न करता सर म्हाका सांगा तांकां एक रेडियम लास्ट टायम हेका आसलें की तांकां रेडियम रेडियम म्हटल्यार आमी कितें म्हणटा जनावरां दिसपाक जाय सो आमकां जाय की ती आनी रस्त्यार येवपूच नाका रेडियमाचो बी विशय ना की जाता तितके बेगीन 1 म्हयने 2-3 म्हयने पासून जर शिफ्ट केली जाय जाल्यार खुबसो फायदो जातलो रेडियम घातल्यार कितें जातलें तूं रेडियम दिसता तूं पळयता एकदां ड्रायव्हर आमचे आसता ते गजाली करता जर स्कुटरीन वता आसतना आनी आमचे आतां हायवे जाला आनी हायवे जातले फुडें ते रस्ते आमचे बरे आहा रेडियम आनी प्रॉब्लेम सॉल्व जावचो ना त्या खातीर बेस्ट उपाय म्हणजे शेतकाऱ्यांनी थोडी आपली अर्जन्सी दवरप आपली इच्छा दवरप जावं आपली गोरवां जायशी म्हणून गोट्यान ह्या खातीर आमी स्किमी दवरल्या आनी जेंची गोरवां बेश्टी भोंवता ती आमचे कस्टडीन दवरपाची जी शेतकाऱ्या कडेन जी 4-5-10 आहा जाल्यार आमी ताका प्राधान्य दिना की तूं पोस आमी दिसाक 80 रुपया तुका दिता तेज्या पली कडेन तेणें सांबाळ करूं येता एक कोण काव बॉय दवरूं येता आनी कितेंय करूं येता म्हणजे ताका पोसचे चुकून भायर सरल्यान गेले अशें जावंक जायना म्हणूनय ताका पर्याय दवरला आनी जे घरा कडेन बांदीत ना करीत ना ही खंय तरी आमचे कस्टडीन वचपाक जाय आनी मागता लोकां कडेन फक्त जर तांकां दिसता ही आमी गोरवां शिफ्ट करता ही खंय तरी कत्तलखान्यान वयता जाल्यार तेंच्यांनी रिकॉर्डार वचचें आनी आपल्या गोरवां सुरक्षीत आसा हें पळोवपाचें आनी तेन्ना तेंच्यांनी तेजेर विश्वास बसोवपाचो आनी तांकां मदत करपाची आनी सरकाराक इनडायरेक्टली मदत जाता सर पूण तांकां कितें NOC बी दिवपाक शकना आमी
कोणाक एन्युशन जे कोण ट्रान्सपोर्ट करतात तांकां नाही कितें तेंचे कायद्यान कशें आहा पंचायतीन म्युन्सिपालिटी गोशाळे कडेन एग्रीमेंट करप ते एग्रीमेंटा प्रमाणे ते आपयले की येता तेंच्यांनी फक्त तांकां दिवप आनी शिफ्ट केली काय तेंच्यांनी तांकां पयशे दिवप आमी पयशे ऑलरेडी पंचायतीच्यान कस्टडीन दवरल्या पंचायतीन हांवें 10 गोरवां दिली जाल्यार ती 10 गोरवां तितून गेली गोशाळेन गेल्या उपरांत त्या 10 गोरवांक आमी पर डे 150 रुपया दिता ते एंट्री जाल्या उपरांत पूण ही शिफ्टिंगाचे जे पयशे आहा ते पंचायतीन तांकां दिवपाचे जे पयशे आमी ऑलरेडी पंचायती कडेन डेपॉझीट केल्ले सो थंय शिफ्ट करप तांकां पोसप सगळं सरकार करता फक्त आमचे सोशल वर्कर कोण जे आहा हे पंचायतीन जे सरपंच डेप्युटी मेंबर काम करता जावं जेंकां गोप्रेमी आहा हेंच्यांनी ह्या माध्यमांत काम केलें जाय जाल्यार सगळें व्यवस्थीत जातलें तुम्ही किती ऍक्शन घेतलं ते गोरवांना रस्त्यार सुट्टा एक्शन ना आमी शिफ्टच करप एक्शन आनी कितें घेतले ती शेवटी मन जात तो म्हणटलो आपल्या घरा कडेन धुलें गेल्या रस्त्यार ताका पनिशमेंट ना त्या पेक्षा रस्त्यार येयले की आमी शिफ्ट करप ओके थँक्यू सर